The long-pending assurance of waiving the garbage tax for Kurcherem residents remains unfulfilled. Then Chief Minister Manohar Parrikar had promised that once the solid waste management facility plant was set up in Kurcherem, the garbage tax for local residents would be waived. Later, the current Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, also reiterated the same assurance during his inspection of the plant. However, even there is not decision or waiver. The residents urged the government to fulfill its promise. जो गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट आसा वो कुर्चड्यार आसा आणि हेच गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटा खातीर कुर्चड्याच्या लोकांनी खूप सॅक्रिफायस केल्ले आसात. काही वर्सां पयलीं जे मुख्यमंत्री आसलेले मनोहर पर्रीकर तेणी खंय तरी एक मिटींग घेता आसतना गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांटा खातीर सांगलेले की जे गार्बेज टॅक्स आसा हे कुर्चड्याच्या लोकां खातीर खंय तरी माफ केल्ले गेल्ले वयतले. आता मागीर काही वर्सांनी कन्स्ट्रक्शन जालें मागीर जेन्ना इन्स्पेक्शना खातीर आतांचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा येयले कुर्चड्यार तेन्ना सेम सांगले की जे गार्बेज टॅक्स आसा हे माफ केल्ले गेल्ले वयतले. पूण आतां कितलींशीं वर्सां जालीं गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट जावन अजून पर्यंत जे कुर्चड्याचे लोक आसा हे जे गार्बेज टॅक्स आसा हे भरीत आसा. हेय वर्साक 2025 तेणी भरलेले आसा. आता गार्बेज टॅक्स आसा त्याचे बद्दल प्रसन्ना भेंडे जे हांगचे चेअरपर्सन आसा तांकां विचारले. तेणी सांगले की खंय तरी डीएमए कडल्यान एप्रुवल मेळना आनी डीएमए सांगता की एप्रुवल सपोज घेवपाक जाय जाल्यार खंय कॅबिनेटाक घालपाक पडटा आनी हे खंय तरी व्हेरी डिफिकल्ट दिसता कारण हे इतले इजी ना सपोज कॅबिनेटाक घालून हेजे एप्रुवल घेवपाचे. जे गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट हाडटना प्रॉमिसीस जे केल्ले 4 तालुक्याची गार्बेज येतली म्हणून ती आज टोटल फेल जाल्या. आता सगळी साऊथ गोवाची गार्बेज कुर्चड्यार येता. आनी इतले सगळे जर जाता तातूंत भितर एक प्रॉमिस केल्लें की गार्बेज टॅक्स जो आसा तो कुर्चडकारांक माफ करतलो म्हणून. हे गार्बेज प्लांट येवचे पयलीं प्रॉमिस केल्लें. गार्बेज प्लांट येतकीर इनॉग्रेशन जाता आसतनाय प्रॉमिस केल्लें. कुर्चडकार बाबडे आशेन रावल्या की गार्बेज टॅक्स माफ जातलो म्हणून. पूण तो माफ आज पर्यंत जावना. वयल्यान वाडत आसा. अननेसेसरी खंयच्या हाजेर लावन आमकां टॅक्स काडटा. तो गव्हर्मेंटा कडेन मागता की समज प्रॉमिसीस दिता जाल्यार ती फुलफील करात. कित्याक आमचे हांगा कुर्चड्यार आमचो लोकल हे आसा तो लोकप्रतिनिधी आसा तो प्रॉमिसीस दीत आसा पूण एकूय फुलफील करना. पूण हे तरी लोकांक मातशें एक रिलॅक्सेशन दिवचें. जो गार्बेज टॅक्स तो माफ करता म्हणून सांगिल्लो तो माफ करचो आनी एक रिलॅक्सेशन लोकांक दिवचें ही हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागणी करता. आतां कितले वर्स जाले सांगले हे म्हाका दिसता गार्बेज प्लांट येवचे पयलींच्यान चालू आसा. जवळ जवळ 2014 का 15 कितें चालू आसा प्रॉमिसीस दिवपाचें. ताजे नंतर गार्बेज प्लांट आयलो. प्लांट येवन चालू जावन अख्ख्या साऊथ गोवाची गार्बेज आयली. इनॉग्रेशन जाता आसतना परतून सांगिल्लें की बाबा गार्बेज टॅक्स माफ करतलो. इनॉग्रेशन आमी करता आनी रोखडेच गार्बेज टॅक्स 2025 माफ जातलो म्हणून. आतां 25 गेले लोकांनी टॅक्स भरलो. आतां 26 तरी माफ करात. जाली कितें आमी ते ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर विश्वीत राणे ताजे कडेन आमची एक दीस मिटींग आशिल्ली आनी मिटिंगेक आमी सगळे डीएमए सगळे आशिल्ले तेन्ना आमी लेटर खूब केली तांकां. पयलीं प्रदीप सर आसतना चेअरपर्सन तेन्ना प्रदीप सरान फॉलोअप भरपूर केल्ले. ताणें लेटर केल्ली. मागीर हांवें लेटर केली. पर्सनल हांवें मिटींग अटेंड केल्यो. तेन्ना मागीर आमकां डीएमए सांगलें हें तुमकां करपाक मेळना वेव ऑफ. कित्याक तें जर सपोज करता जाल्यार तें तुका मेन म्हणल्यार हातून हाडपा जाय खंय एसेंब्ली हाडपा जाय. एसेंब्ली हाडून ताजी हे घेवन ताजे नंतर तें तुका इम्प्लिमेंट करपाक जाय. सो आमी तें लेटर ऑलरेडी फॉलोअप केल्लें आसा. मागीर आमची फायनान्शियल जेन्ना इयर आयलें तेन्ना लोक येवन आमकां म्हणपाक लागले बाबा आमची टॅक्स हें करपाक जाय. कित्याक आमकां म्हयन्या आमकां भरपूर आमी काडून दवरता. थोड्यांक कशें आसा मंथली पेमेंट जालो तेन्नाच ते आपल्याला हावस टॅक्स थोडी इतली हें आसा सामकें रॅक्ट आसता आपल्या म्हयन्या मंथली भरपाक. सो खूब जाणां कंप्लेन आयलो तुमी म्हणपाक हावस टॅक्स कित्याक घेना. आमी मदीं स्टॉप दवरिल्ले स्टार्टींग घेवपाक. मागीर आमच्या एमएलएन सांगिल्लें कितें लोकां कडेन घेनाका आमी स्टार्टींग मागीर सीओगी म्हणपाक आमकां ऑर्डर ना कांय ना घेना सांग रावपाची. सो आमी ते 8 दीस पर्यंत रावले. आमकां कितें लेटर येतलें काय डीएमएतल्यान. सो डीएमएतल्यान आमकां कांय आमकां रिप्लाय येवना कांय बाबा अशेंच तुमी घेनाका म्हणून. सो मागीर आमी ते सीओन सांगल्यान आमी चालू करया म्हणून. मागीर लोक येवन भरपाक लागले. लोकांक आमी सांगलें परत घेता आमी पूण आमकां तुमकां रिटर्न मेळपाना म्हणून. जे लोक आसात कुर्चड्या वयले ते येवन ते आपले रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात तांकां विचारीत तेंचे कडेन खंय तरी रिप्लाय आसना. आनी लोक म्हणटात की अशे जे एश्युरन्स दितात ते खंय तरी फुलफील करपाक जाय ना जाल्यार खंय तरी लोकांचो अशा एश्युरन्सांचेर विश्वास वयता. सो जाता तितले बेगीन खंय तरी जे एश्युरन्स दिल्ले सरकारान ते खंय तरी फुलफील करपाची गरज आसा. आनी खंय तरी जे इतले टॅक्स गार्बेज टॅक्स भरता लोक तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.